तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. आमी तेच सांग भक्तीपोळी वांटो घेवया. पवित्र पुरसाचे कुडीन आमचे देवा, आमच्या दुस्मानांची बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सस मानता देवा, सर्ववेदांत बापा, सरकार आनी पृथ्वी आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं संपवलो. आंकवार मारीक जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कोर्स सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सोड पोरवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्या सत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सोबेत, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुशीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायलेन पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें ती सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान भरलेली सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें ती सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें ती सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदांच आमेन. आयज आमी पवित्र आत्म्याच्या येयल्याची परब करता. त्याच बरोबर आमचे फिरगोजेन ह्या दिसा 3 गोरजांचे सायबिणीची परब पाळटा. ह्यो दोनूय गोडण्यो मनान धरून आयचो तेस आमी करुया. आयच्या दिसा आमी नियाळुया मारयेचे वैभवी गूट. पयलो गूट जेसू मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंत जाता. मरण जिविताचो शेवट न्हय, ताच्या उपरांत पुनर्जिवंतपण आसा म्हूण जेजूचें पुनर्जिवंतपण आमकां साक्षी दिता. मरण जिविताच्या चड आगोड्याची खुणा. आगोड्यां सदांच रावूंक येनात, त्यो मनशाक तपासूंक येतात. काळजीदारपणान तांकां फुडो करप म्हणल्यार पुनर्जिवंतपणाची वाट धरप. मारिया जिविताच्या आगोड्यांनी तुटून पडली ना. ती जेजू भाशेन बरवंशान जियेली आनी जेजूची वाट चल्ली. मागणें आमच्या जिवितांत आगोड्यायो येतात तेन्ना जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचेर नदर घालून जियोंक मारेचे विनवणेन मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें ती सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें ती सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. नमन मरे कृपेन सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर तुजे तायेंसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेली अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुझे टायेसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेसू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुझे टायेसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेसू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुझे टायेसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेसू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुझे टायेसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेसू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुझे टायेसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेसू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काळ आमेन. म्हज्या जेसू गोगोस आमची पदकां निवार आमकां एकोण्यांतल्या उच्चांती स्वर्ग तरी कश्ट होतल्या तुम्याक सरकार व्हर भोव करून चड गरज आसतल्या. दुसरो पूत जेसू पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत परचळेक सरकार चडलो. पुनर्जिवंत जालो जेसू मोहिमेवंत जेसू ताणें ही मोहिमा मनशांक वांटली आनी जितले पावट तो दिश्टी पडलो तितलेय पावट ताका पळयतेल्यांनी आपल्या भावार्थाचो उणाव वळखलो आनी भावार्थान थीर जाले. जेसू स्वर्गाक चडटा तेन्ना अणभवतेली मोहिमा आनी तांच्या जिविताचो उणाव मनशांक जाते तयार करता. जेसू स्वर्गाक चडल्या उपरांत मारिया जेजूच्या शिसां बरोबर रावन पवित्र सोबेचो वावर सुरू करूंक तयारी करता. मागणें कितलीं जाणां पवित्र सोबेच्या वावराक खांद मारून आसात आनी आपल्या असल्या सगल्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिराय जायत आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या नमान पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजें कांय आसा वस्तुरा मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां कर आमेन.
ओ म्हज्या जेजू गोबोस आमची पातकां निवार आमकां आनी कोड्यांतल्या उच्यांनी परगोतरी कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार भर वो करून चड गरज आसतल्या. तिसरो पूत जेजू सरकार गेल्या उपरांत आपल्या शिसांचेर आनी मारयेचेर पवित्र आत्मो पाठयलो. पवित्र आत्मो येता आनी पवित्र सभा जल्मता. पवित्र आत्म्याचें येणें हे पृथ्वीचें रूप नवें करता आनी आमकां सगल्यांक सैबावरत्या उजवाडान भरता. पवित्र आत्मो पवित्र ताचो फळ चाकतेली पवित्र जातात. मारयेन आपलें आपोवणें स्विकारलें तेन्ना ती पवित्र आत्म्याच्या येण्याक उक्ती जाली आनी तिणें आमकां जेजू दिलो. मागणें भुरग्यांच्या देण्याक आशेतेल्या सगल्या घोव बायलांक पवित्र आत्म्याच्या बळान तांच्यो कुडी पेकय म्हूण आनी 3 गरजांचे सायकलीचे मोजतीन तांकां सुफळाय दी म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक वचिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायमेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. हो म्हजे जेजू गोबोस आमची पातकां निवार आमकां आनी कोणाच्या उज्यांतली परगोतरी कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार भो करून चड गरज आसतल्या. चवथो पूत मारयेक कुडी आत्म्या सयत बापान सरकार गेली. मारयेचें स्वर्ग बरोवन सोर मनीसकुडा एक व्हड बरवंसो. मारिया आमचे भाशेन मनीस जावन तिणें बापाच्या वावराक खांद मारलो आनी तो पूर्णपणी पाळून मध्ये हाजीर करून देवाची चाकण जाली. देवाच्या राज्या पासत परतावन तो वावर मारयेच्या स्वर्ग बरोवणा वरवीं स्वर्गार पावता. मागणें कोविड-19 पिडेक लागून कितलीं जाणां आपलो जीव विस्कार घालून वावुरतात. तांकां देवान सांबाळून आनी हे पिडेन कश्टावतल्यांक पेंगोवंक मारयेचे मोजतीन मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायमेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताळे आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदो सदो तुजो
नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू आम्हा पाप्यां खातीर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू मरे देवाचे खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुझे ताय आसा उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू बेगिनी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या जेजू गोगोस आमची पातकां निवार परगतोरी कश्ट उरतले आत्म्यांक सरकार बस वो करून चड गरज आसलेल्या 5 वगूट मारिया सरकार येतोच तिका मुकुट आयतात आनी स्वर्गा संवसाराची राणी करतात मारिया स्वर्गार गेली आनी थंय रावन ती आमकां सोडगींची देणी ह्या संवसारांत जियेतेल्यांक दिता मारिया आमची आवय आनी ती आमकां केन्नाच सांडिना तिणें जेजू केन्नाच आमची आवय कशी ती आमकां एकसुरी सोडिना पूण जेजूची कूड आमचे सगळें हाजीर आसा ती कूड ती सांबाळटा आनी वायटांत ती राखता मागणें आमच्या सर्व गोराब्यांचेर 3 वर्सांचे सायबिणी पोरबी देवाचो सुभाम आशिर्वाद पडून परदेसांत आसात तांकां सांबाळून आनी पिडेंत आसात तांकां बरी करून मागुया आमच्या बापा सोडगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आमी आमचे इस्कुलांक वचिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले
sport तुझे तायेसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज येसू भगवती बरे देवाची माळी आम्हा पापल्या खातीर विनंती आता आणि नमन मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे तायेसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज येसू भगवती बरे देवाची माळी आम्हा पापल्या खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे तायेसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज येसू भगवती बरे देवाची माळी आम्हा पापल्या खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदा सदा काळ आमेन पातकां निवारांका इम्पॉर्टंट देवचंती परगोतरी पश्चावतल्या आत्म्याक सरकार बॉस वो करून चड गरज आसलेल्या नमन राणी काकुतीची माई तुझी आमची जिवी अमृतानी परमसो आमी पोतीची शिवारकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोंडात सुस्कार सोडून रुदोन करून माई तुका प्रार्थना आमची एका शरातिनी तुझी काकुतीची मदत कर तुझकोन वाले आणि मोगाळ तुलो आंकवार बरे या पटेचा उपरांत तुझा पूज येसू आमकां दाखय भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ती आमकां फावो जावच्या पाप साहेबाच्या संकल्पा बसत तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां धैर्य पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां विवार नमन मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे तायेसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज येसू भगवती देवाची माळी आम्हा पापल्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि सदा सदा काळ आमेन कितना गेला कितना गेला नाही खाता याने दुसरं ट्रेन वाचलं सुरवातेक आमी गीत घेवया M1 बासायलेलो पवित्र आत्मा M1बॅलन्स वाईट झालं ब्राईटनेस व्हेरी गुड
यांचे नावी आमच्या सोनिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकूट तुमचे सोबे आसूं बाबा भगिनीनो, आज पवित्र सभा पवित्र येण्याची परब समोर उरता. देवाचो पवित्र आत्मो देवलो आनी आयच्या दिसा पवित्र सभा जल्माक आयली. आज आमचे फेब्रुवारीचे तेच बरोबर आमी 3 वर्सांची सायबिणीची परब समोर उरता. मारिनी आपल्या जिवितांत पवित्र आत्म्याक वयमुळे आनी तिणें आमकां जेजू दिलो. तिचे वरवीं आमकां सोडवणदार मेळ्ळो आनी आज पवित्र आत्म्याची परब समोर उरता तेन्ना पवित्र आत्म्याक घेवन शिसा बरोबर ती ह्याचेर आसली आनी तिचे वरवीं आज आनीक एक जल्म जाता तो म्हळ्यार पवित्र सभेचो. मारी वरवीं देव आमकां पवित्र आत्मो दिता. मारिया जेजू उतरां कालती रावून पवित्र आत्मो देवाचेर देणें आशेवन रावता केल्ल्या शिसा बरोबर आनी आमकांय बी पवित्र आत्म्याचे देण्यात वाडून आमकां उलो करता. आमकां देवान पवित्र केल्यान आमकां पवित्र आत्मो दिला. ह्या देवाचे देण्या पासत आमी देवाक बिन भाशेनी वागण दिला आनी सारके पावट आमच्या जिविताची चालींतल्यान आमकां पवित्र केल्ले आसतनाय पवित्र आत्म्याचे देणें आमकां मेळ्ळां आसतनाय आमची चाल बरीच पवित्रपणाची जाली ना. असले आमचे चुकी ओळखून कालतिकाय देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणी मागना. हांव पातकी सर्व पिरान देवा आनी तुमकां बाबा भगिनो हो सगळें आमचो रूप सांगता. मनात शिकून थोडां विचारून वायट जातून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वर्सांत वायट सदांच सांगवार मारी सगळ्या ऋतुदान आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भगिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करारून प्रार्थना मागता. सर्व पळोवपेदार देव आमची काकूट करूं पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून देवाक महिमा आनी वाखाणी दिवूंक आमी बरोबर गावुया. Amen.
आमची कास्की मागणी आमचे उपकार मारी फुड्यांत आमी घालले. खेरीत भाशेन आपणाक मेळिल्ले उपकार मारी वरवीं ओळखून हे परबेंत मारी वरवीं देवाक ती दिनवासतात आनी वाखाणटा. तशेंच एलेक्स सांताम आनी कुटूंब देवाची देणी 3 गरजांचे सायबी वरवीं आमकां मेळ्ळ्या तिवूय ओळखून अर्घ दिवन हे मीस पेटयता. कितलेच जाणांनी आपणाक 3 गरजांचे सायबी वरवीं मेळिल्ले उपकार ओळखून मारी दिन वाचून सांगला. जायत्यांनी आपले गोरजोय मारी वरवीं आपणा पासून बाग म्हणून सांगला. ह्यो सगळ्यो आमी 3 गरजांचे सायबिणीच्या पांयां दवरता आनी देवाच्या आत्म्याचे सक्तीन त्यो पवित्र करून तांकांच त्या गरजा वरवीं पवित्रताय मेळून आमी मागता. देवा आमच्या सर्व पदवेदार बापा, आयच्या दिसा देशांनी लोकांमध्ये विस्तारले तुझे पोचे तू पवित्र करत आहे. शेकांचे पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभा पडत आणि चे शुभ वर्तमानाचे परगटणेचे सुरवे तुवें नवच्या पानी घडून हाडले. तेच देळपणी आमचे खडा पवित्र आत्म्यान भरलोल्या बाबाळथे उदेशी फुडें वर म्हणा आमच्या जेजू ख्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे कोणाची यथा आणि राजपट चलयता सासनाच्या सासना. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समय ती सगळीं एके स्वामी आसतना अवचीत जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबा खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्रांची भक्तिवंत मनशां जेरुजालेम वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच हुस्कलो. थोटाक आनी अजाप ती सगळीं गालिलेकारांनूय आमचे मोदल्या जण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकतांव तें कशें तर पार्ती, मेदी आनी इलामीत, मेसोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसिया, फ्रिजियेंत आनी पानफिलींत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी रोमा तावन आयिल्ले बेटणार जुदेव तशेंच नवशीस क्रेतकारां आनी आदबी आमी समेज देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खासा भासांनी परगटतात म्हूण आयकता. देवाचें उतर हें ह्या देवाच्या उतराक जबाब जातलो तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. सगळीं म्हणुया तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो, कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोत बोल्ल्या. जबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दाम धुळींत परततात पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार
ती रोचून येतात आणि प्रितुमेचे रूप तूं नवें करताय. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. सर्वेस्पराक मोहिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोष मेळूं. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोष, तशें ही म्हजीं उतरां ताका संतोष दिवं. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. बागीबून पावलून कोरिंदकारांक बरयलेले पयले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, पवित आत्म्याच्या बळा विणे जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळी आत्म्यांक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकरो पूण एकाच सोमयाच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां पूण सगळें करता तो देव एकूच. सगळ्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच जशी कूड एक, पूण तिका जायते सांडे आसात आनी कुडीचे सगळे सांडे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदे आनी ग्रीक, गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आम्हा समेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचें उतोलें.
उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. तुझ्या मोगाच्या उजाड आमची काळजात बसून दे. Solves for us, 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 सर्वेस्पोर तुमचे स्वामी आसूं. तुमचे स्वामी आसूं. जुबाबां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले थंयची दारां सदैवाची भिरांती बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावलो. ताणें ताका म्हळें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें ताका आपले हात आनी आपली क्रूस दाखयली. सुमेक पडून शीस खुशाल जाली. जेजून ताका म्हळें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी ताका म्हळें, पवित्र आत्मो घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती ताका बक्षतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिनात आसात ती तांकां बक्षची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान घे. बाबा भणी पवित्र सभा दोबाच्यान आनी व्हडा गडगडान पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब करता. आनी आमी हांगासर फिरगोचे तेच बरोबर 3 वर्सांचे सायबिणीची आमी परब करता. आमच्या सगळ्या बावार्थ्यांक 3 वर्सांचे सायबिणीचेर खूब ती जायत्यांच्या वर्सांक पावल्या आनी पावता. एक दीस हांगासरूच हेच कपेलांत म्हयन्याच्या दुसरो बुधवार जो बिलागीच्या कुर्साचे भक्तीक आमी कितें आक्त करता वक्त आक्त जावन हांव भायर घेतालो आनी ती कपेला भायरूच एक कस्तुरी म्हाका रावताली. फावट मेळ्ळो आनी ती म्हाजे लागीं उलोवन तिणें अशें म्हणलें, फादर हांव सद्दां हांगासर येता म्हयन्याक, कित्याक म्हज्या जिवितांत जायते कश्ट आसले, कितलोच आकांत आसलो. हांव 3 वर्सांची सायबिणी सरशी आयली आनी सगळ्यो म्हज्यो वस्तू जाग्यार पडल्यो. म्हजें कुटूंब देवाच्या आशिर्वादान पडलें आनी 3 वर्सांचे सायबिणीचे मुजतीनूच तीच देवाची देणी दिता आनी म्हजें मन पवित्र आत्म्यान उजवाडावून बरें तें विचून काडूंक म्हाका आदार करता. आनी हांवें तिका म्हणलें, ती आयजूच न्हय आनी तुकाच न्हय, ती सुरवेकतान पवित्र आत्म्याक उक्ती आसली देखून तिणें देवाचें व्हडलें देणें जेजूक आनी जेजू आमकां दिलो आनी जेजू वरवींच आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा. पवित्र आत्म्याची आमी परब करता आनी पयल्या वाचपान पवित्र आत्म्याचे येण्याची आमी खबर आयकल्या. पवित्र आत्मो आयलो आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं जी बासावणी जेजून केल्ली
ती पूर्ण जाली. गेल्ल्या आयताराक पयल्याच वाचपान आमी आयकताले जेजून आपली शिसाक म्हणे तुमी जेरुसलेमाकूच रावात, तुमकां देवाची देणी पवित्र आत्मो मेळटलो. आनी ते तुमी रावले आनी आज पवित्र आत्म्याची देणी जे तांकां मेळ्ळां, पवित्र सभेक मेळ्ळां, ती आमी स्मरून घाल. आयच्या पयले वाचपान पवित्र आत्मो आयलो तेन्ना कितें घडलें ताचें वर्णन करून आमकां 2 खुणां दिल्यात. पयले म्हळ्यार पवित्र आत्मो जणजणीत वारो कसो आयलो, आनी दुसरें म्हळ्यार उज्याच्या जिवाच्या रुपान तो तांचेर देंवलो. जी आयकली जुळजुळीत वारो कसो, आनी दुसरी खुणां तांणी पळयली उज्याचे जिवो कसो. ह्यो दोनूय खुणां आमकां आनी कितें तरी सांगतात. जुळजुळीत वारो कसो पवित्र आत्मो आयलो, आनी जें कितें आदलें आसलें तें जाणून उडयलें. नवें जिवीत सुरू करून एक नवी धर्तरी तयार केली. आनी हो आत्मो, हो वारो जंय शीस आनी मारी आसली थंय तो थांबलो. जो सगळो मेळ जी जाणून काडूंक जाय आसलें जाणून उडयलें आनी ह्या जाग्यार थांबलो. कित्याक? थंय तांकां दिसता ते वस्तूंनी पवित्र आत्मा करून आनी उज्याच्या रुपान उज्याच्यो जिवो कश्यो तांचेर तो देंवलो. आनी उजो 2 वस्तू करता. पयलें म्हळ्यार उजो वस्तूचो आकार बदलता. आमच्या घरांनी कोयत्यो आसात, कुराड्यो आसात, लोखंडाच्यो कितल्योच वस्तू आसात. त्यो दुसरे तरेन आसल्यो. ते लोखंड आसलें उज्यान घालून जशी ती जाय तशी त्या कुंभारान केली. आनी हे तरेन उजो वस्तू बदलूंक नवो आकार दिवन आमी वापरता. तेच बरोबर उजो गरमी दिता, गिव्स द वॉर्मथ. आनी गरमे वरवीं मोवाळ, अप्रूप, शितोळ हे उणबूक उज्या वरवीं मेळटा. देखून शीं खाता तेन्ना, थोडें पडटा तेन्ना उज्या लागीं आमी रावता, कित्याक ऊब मेळटा. ही सगळी देणी हे शिसांक घेवन येता. आनी हे शीस जांचेर हे जुळजुळीत वारें मारलें आनी तांच्या काळजांत भिरांत आसून ते भिवन रावताले, ही भिरांत जाणून उडयली. आनी देखून जेजू पुनर्जिवन जावन जेजू तांकां कितलेच फावट दिश्टी पडलो, पूण ते कोणूच वचून ताचें उतर परगटूंक तांणी सुरू केलें ना. पवित्र आत्मो येतूच ते आनीक रावनात, ते वेतात आनी देवाचें उतर परगट करतात. आनी आयचीच परबे सोमया देवाचें उतराची परगटणी करून पवित्र आत्म्याचे बळान कितलेच जाण जेजूचो पाटलाव करतात. पवित्र आत्मो उज्याच्या जिवा वरवीं तांचे जिवीत मोसरता. तांचे सगळें आपुरबाय रोचता, ती गरमी रोचता, जाचे वरवीं पोरजाच ह्या शिसा सभेन जेजूच्या दुर्तुदा सभेन कितलीच बरेपणां पळयता. जो लोक थंय हाचेर आसलो पास्काचे परबेक लागून सगळे जुदियो आख्या संवसारांतले ते समय थंय आसले, पूण ते वेगवेगळ्यो भासो उलयताले. शीस पूण जी भास ते उलयताले दर एकलो ते आपली भाशेन समजतालो. पवित्र आत्मो जे मनशा लागीं जायना तें करता आनी देवाच्या उतराची आपुरबाय तांच्या काळजा मेरेन पावयता आनी तेच जेजूचे जाता. हे सगळे केले उत्साहपणाय करून दी. वारो जर जुळजुळीत मारलो, एक गोणगोण कसो आयलो, पूण तातूंतल्यान एक शांतताय आसली. आनी शांतताय जेजू शिसांक दिता. ताचे उतर आयकूंक आमी आयकलां. जेजू तांचे मदें आयलो तेन्ना जेजू ताका म्हणे शांती तुमकां. आनी उपरांत तो म्हणटा पवित्र आत्मो घेयात. पयलो पवित्र आत्मो शिसांक जेजू पुनर्जिवन जाले उपरांत ताका मेळ्ळो. हो आतां दुसरे फावट व्हडा गुणगुणान मेळटा तो पवित्र आत्मो तोच
ताचे वरवीं आतां जेजूची कूड बांदपाचो वावर सुरू जाता आनी जो आत्मो जेजू सर्वेक आपल्या शिसांक गेल्लो तोच पवित्र आत्मो आज जेजू आख्या संवसाराक दिता आनी तांतणी जी कोण ह्या आत्म्याचे स्फूर्तीन देवाचे उतर ओळखून घेतात ती पवित्र सभेत भितर सरतात आनी ती जातात पवित्र सभेचे वांगडी. जेजू ताका म्हणें शांती तुमकां आनी उपरांत ताका म्हणें पवित्र आत्मो दिया. शांती आमचे सगळे समाधान करता, उचापणाय पयस करता, मनांतले दुबाव पयस घालता कित्याक थंय उचवाड मेळटा. गिरांतीन आसलेले शीस जेजू स्वर्गार गेलो तेन्ना पडयोनूच आसले आनी ताका म्हणटात कित्याक तुमी पडयोनूच आसात जें कितें तांणी सांगलें तें म्हणलें आनी ते वेतात जेरुसलेम आनी जी निमणें जेवण जाल्लें थंय ते आसात. आनी ह्या दिसा मदीं जेजून आशिवून ताका दवरलेले देव तुमकां आनीक एक देणे दितलो पवित्र आत्मो. हे देण्याक आशिवून रावून तांचें समाधान जाता. शांती तुमकां जेजून म्हणलेली ही खरी शांती तांच्या काळजांत पावता, तांचेच मन शांत जाता आनी कांयचे दिसा हे शांत आत्मो ते घेतात. मारिया तांचे बरोबर आसा. मारयेचो देखून आमकां सोडवणदार मेळ्ळो. मारिया आतांय शिसा बरोबर आसा. हेच देवान दिल्लें जेजून दिल्लें उतर ओळखून आपल्या शिसा बरोबर रावून तिवूय आशिवून रावता देवाच्या देण्यान आनी तिवूय पवित्र सभेची आवय कशी हे पयलेच घडीन शिसा बरोबर आसा. आनी तिचे पूत दरदूत देवाचें उतर परगटून घेतात आनी तिवूय पवित्र सभेची आवय कशी आपल्या शिसां बरोबर आसा. देवाचो आत्म मेळ्ळे शिवाय कोणेनूच मागीर पावलून हे दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगला देवाचो आत्मो आमकां जेजू आमचो समी म्हूण ओळखूंक आमकां आदार दिता, आमकां उजवाड दिता. आनी हो सोमी जर आमचो सोमी म्हजो सोमी तेन्ना बिश्लो न्हय, हांव बिश्लो वस्कोत पडलेलो सांडलेलो न्हय, हांव सोमी आसा आनी सोमी म्हजे सोमी आसा आनी आसा. आज ही परब एक सोत ओळखूंक आमकां उगडास पडटा. आमी सोमयाची सोमी आमचो आनी पवित्र सभा आमची आनी पवित्र सभा सोमयाची. आमचे वरवीं पवित्र सभा घडटा, आमचे वरवीं जेजूची कूड गुदार कूड हाजीर जाला. मारी इतिहासीक जेजू मनीस कूड आसलेलो जेजू आमकां दिलो आनी आज ती परत आमकां जेजूची गुदार कूड दिता. पवित्र सभा जल्मता आनी एक घडी मारी हाजीर आसा. मारी वरवीं देवान कितलींच देणी दिल्या. पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्म्याचो फोड आमकां मेळ्ळो. तिणें वयपडे आनी पवित्र आत्मो आमकां दिलो. आयजूय आमी पवित्र सभा पवित्र आत्म्याची परब करता तेन्ना आमी मारयेक हेच नदरेन पळयता जिणें पवित्र आत्म्याक वयपडे आनी तिणें मनशांच्यो गरजो देवा कडेन दवरल्यो. कितें भाशेन तेच आपल्या जिवितांत तीन गरजो ओळखून वासांची तेणें देवाचेर बाबाट दवरलो. आगोड्यांनी तिणें बरवासो सांडलो ना आनी आपल्या जिविताची चाली ती मोगाची जाली. बाबाट बरवासो आनी मोग ह्यो तीन गरजो मनशांक ती सदां शांती पावूंक आदार दिता. कितलीच बाबाटी आख्खे गोंयची आनी गोंया भायली लेखून ही सायबिणीचे इमाजी सोशी येवन आपले गरजो घालतात. कितल्यांक देवान भुरग्यांची देणी दिल्यात, कितल्यांक देवान नोकऱ्यो दिल्यात, कितल्यांक तांच्या जिवितांतले प्रस्न बरे केल्यात, कितल्यांक पिडींतली बरी केल्यात. हे हांगासर येतिल्ली बाबाटी सांगतात की आमकां आयकूंक मेळटा. आज मारयेचे देणे बसत आमी देवाक गीत वाचतात. तिणें तीन गरजांची आमकां देणे कशें दिले ती आपले मजतीन आमकां ओल्ड गोवाचे फिरकोसकारांक कित भाशेन आपली देणी दिता. आनी तिचेच वरवीं
देवान आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन आमकां हाजीर केली. ती शिसा बरोबराचेर आसली. पवित्र सभेची आवय कशी ती आमची मदीं आसा, आमची आवय कशी. सगळी देणी जी आमकां मेळ्ळ्या तिचे मजतीन ते तिचेच वरवीं आमी देवाक आर्गां दिवून भेटोवया. आनी आमच्या जिवितांत ही देणी पवित्र सभेची आनी देवाच्या उतराची देणी आमी जेवया. पयली सुवातेर पयलें वाचप आमकां सांगता तशें पवित्र आत्मो घेवन आमी पवित्र आत्म्यान भरलेली जावया. ह्या दिसांत आमी आमच्या घरांनी आसा. आमकां बरो स्वेग मागण्याचे इचारान देवाची देणी घेवन आनी देवाची देणी जीवन आमीच एक कुटुंबाची वांगडी कशी, एकामेकाची बाबा भयणां कशी, वर्गांत कशी आपुरबायेंची येता. मारिया जशी शिसा बरोबर एकठांय आसली आनी पवित्र आत्म्याचे देणे तिका मेळ्ळे, आमचे एक चारा वरवीं देव आमकां ही देणी दिता. आमचे कुटुंब मागण्या देवाचेर विस्वासून आमी दवरुया. दुसरे सुवातेर शुभ वर्तमानान जेजू शिसाक म्हळें पवित्र आत्मो घेयात आनी बरी खबर परगटून वचात. जांची पातकां तुमी बक्षीत केल्यात तांची पातकां बक्षवतली. बक्षणी आमकां गरजेचें, कित्याक देवान आमकां कोणाकूच गोडवे कशें वचूंक ना. देवान आमकां मनशां कशीं केल्या आनी मनशां देखून आमकां वचूंक केल्या. आमी जायते फावट चुकता. आमच्या कुळाव्यान चुकता, आमच्या समुदायात चुकता, आमच्या वावरा जाग्यार चुकता, जंय आमी जियेता थंय आमी चुकता. आमी बक्षणे दिवं आनी बक्षणे घेवन आज शुभ वर्तमानांत बक्षणे दिवप हें सोंपें न्ही. जायते फावट फुडें आमचे काळीज बक्षिता जात उडास पयस वचना. आनी जेजू आज म्हणटा पवित्र आत्म्याक मागात, पवित्र आत्म्याक मागात. उजो नव्यो करता तोच पवित्र आत्मा आमची काळज आनी बोनाय नवी करतलो. आमी बक्षण दिवपी जावया आमच्या घराब्यांत केली भाशेन. ह्या दिसांनी आमी बरोबर आसल्यार देखून जायती पाड आमच्यो असोगतायो आमकां अदीक दिसल्या जाय. कुटुंबांत एकामेका बरोबर अदीक लागशिल्ल्यान इतलो काळ जिवन कितलें आगोड तें आमकां अदीक कळना जाय. आज ही परत आमकां उगडास करता. पवित्र आत्म्याक माग. तुका पेकुणी मेळून दुखवलेले हे संबंद आनी भावना नवी करून देवाचे कृपेन भरून आनी तरेन जिवाड सभा आमी जाय. कोणेच जेजूचेर भावार्थ दवरले शिवाय जेजूक सोबी करूंक जायना. भावार्थी जाता तेन्ना जेजू आमचो सोबी हें आमी वळखता. आमी कावतान आमी आयकता तशें फुडें फुडल्या सुमारांतान 8 तारखेर सगळीं मिसां सुरू जातली. आमच्या गोंयांत सेवादूर आदले भाशेन जातले. ते जाता म्हणसर हे आनीक 8 दीस देवान आमकां दिल्या. आमच्या भावार्थाची थिराय करून फुडल्या आयतारा दोतोर सुरू करता. तुमकां आमच्या संदेशकारांनी फोन करून मॅसेजी वरवीं तुमकां कळयला जातलें. आमी ऑनलायन ही दोतोर करपाची आसले. फुडल्या 8 तारखेर तांचो सगळें सुरू जाता तेन्ना आमी परतून हांगासर येवंक जाय. आमी भावार्थी कशी येवया. शेळमोडान न्ही, बावून गेल्ली क्रिस्तांव कशी न्हय, पूण घरांत रावून जिवाड जाल्ली, भावार्थाची खोलायेन भरलेली आनी भावार्थाची जागृतायेन उर्बेकून जाल्ली क्रिस्तांवां आमी जावया. देव आपलो आत्मा आमकां निदान दीत आसा. आमीच आत्मेक घेवन मुक्ती जावया. 3 वर्सांची सायबीण आमच्यो गरजो 3च पावट न्ही, कितलेच पावट आमी मागता तितली पावट आमकां आयकूंक तयार आसा. आमी वावरूया. सगळ्यांनी उबे रावया. आमचो बाबा थिरावूंक आमी सगळीं बरोबर म्हणया.
सोफ मंथन देवा सोफ पविदार बाबा स्वर्गारी पृथ्वीच्या उंचारा आणि जेजू ख्रिस्ताचा जयप्रद सुदार आमच्या सुद्या तो पवित्र आत्म्यावर विनकरवी समोर आगवाड बलिदान समोर पोचलेला काल ताणे तो सोसले ताका पुरसाद सुटलो तो मेल बलिदान केलो तो मेल्ले मरण गेलो तिसरे दिसा स्वर्गात चढलो सोफ पविदार देवा बाबाच्या सुद्या बसला तो तांची मेली मेल्ल्यांची मंजुरी करून घेतला सोफ मंथन पवित्र आत्म्या कातोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे मुसणे कुडीचे जीवन कोण सासणाची जिवी आमेन. आमचो देव मोगाळ देव तो आमकां पावता आनी तो आमकां आयकता विस्वासाने देवा मुखार आमची मागणी आमी घालूया. आमचे पवित्र सुबेक आसप फ्रांसीस आमच्या साहेबान आनी पवित्र सुबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याचे बलान सोडून आमकां पवित्र आत्म्याची देण्यांनी वाडून सगळो आदार दिवन देवा लागीं मागुया. सरकारी मनशाक आसप आमच्या सरकारी मनशांनी पोचेची सेवा करून गरिबांचे जिवीक हलो करून आनी गरजेवंतांक सदांच ताणें आदार दिवन ताची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. कश्टतोल्यांक आसप हॉस्पिटलांनी आनी आपल्या घरांनी जायतीं आमची जाणटी आनी पिडेंत आसलेलीं वेगवेगळ्या कारणां खातीर कश्टतात. तांणी आपल्या कश्टान जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारून देवा लागीं मागुया. आमा समेस्ताक आसप देवाची भक्ती फकत ओंटांनी आमी करिना जावन पूण प्रिती सेवाच्या कर्णांनी नवो समाज आमी बांदून हाडून देवा लागीं मागुया. बोल वगळ बापा किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्या कितलेच भावार्थ्याच्यो गरजो काळजाचे उमाळे 3 गरजांची सागणी सोशी आसा हिवूय मागणी वळखून आमी तुजे चर्ची उबारता मारेचे मजतीन आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान ती शांती पावो तेच क्रिस्ता आमच्या सुंदर वरवीं आमेन. आमी गीत घेवया C43. म्हज्या बाबा भयणीनो हे मोचणी तुमचे बलिदान सर्व पविदार देवा बाबा मानता दसणी सगळ्या प्रमाण हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या रंगे पवित्र सभेच्या सर्वेस्पर आमच्या बाबा तुझ्या पुतान सर्व मनशांच्या तरुणा खातीर समर्पिल्लें बलिदान आमी पवित्र आत्मे वरवीं
जेजूचे एके गुरदार कुडीचे सांबे तुका एकूट म्हणून भेटयता. सोब संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक ह्या तारुणाची बरी खबर पावोवचे खातीर पवित्र आत्मे वरवीं आमची जीप सोडय आनी सगळे आमचे जिवीत क्रिस्ती भावार्थाची व्हडल्यान उचाललेली गोवायकी जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी सर्वेस्पोराताय मागता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापाक, सर्व पपेदार आनी शासनाच्या देवाक, सर्व काळेनी सर्वदां जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटोवन तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्या तुवें देळपणी आपयली, तांचेर आयचे दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलो आनी असो पास्काचो कूट संपूर्णायक पावयलो. आयचे दिसा पवित्र आत्म्यान सगळें बोरसां एका खरे देवाची ओडून दिली आनी एकूच भावार्थ उचारून मनशांच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा चलता देखून पास्कांच्या संदर्शाच्या नदा उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सर्व दल निरुद्धुरींग गायतात तुजे मुखार. बाबा कोरसो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां कूड आनी रोग. आपलीच कुशेन कोस्ट मरण सोसून बेच्या आदीं ताणें उलो घेतलो. कदीन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणीं कावच केली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातूंतल्यान पिवया. ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्यार तुमचे बसो आनी सोमेस्त मनशा बसो तें वारयतले. हे म्हज्या उगड्या जातल्या. भावार्थाचो कूट हुरहुरया. सुम्याची सुवामी ओळखता, आई कशी प्रियता. इतले मोठे तू वैभवानेचो, आमी तुझे मरण करतो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुडवणची काल सुद्दां समोर दिता. आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी कदीम वाचता आनी उतरल्या आमा समजतान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे गोविंद सभेचो उडास कर.
फ्रांसीस आमच्या बागेल बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मिल्यार ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या समेस्तान तुजें बरजडीत मुखामण पळोवन फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन धरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या Jezu woli, त्या Jezu सांगाता, त्याच Jezu ठाय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोतवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजू आमच्या सुगुंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थो दीप गुण आमी बरोबर म्हणया. आमचे बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज संपयो, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय संकांती आनी आमची चुकलेल्या आमची शाखा तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दयेपूर्ण जिवितांत सुखार आनी आमच्या सुरवंदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी भरवशेमत रेखता. तर आमकांचे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुरय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदांकडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थातील दिश्ट काल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजपूत चलयता सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमची सगळे आसूं. प्रती मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडांनी रोगत आमचे प्रथा ती आमचे जोडक्यान कांसारीन आसा पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी करता. ही देवाची शेळी ओतो जिवो जेजू जो आमचे मदीं हाजीर आसा आनी पवित्र आत्म्याचे देण्या वरवीं आमकां नवीन करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता. ताका शिव तयार जाल्यार ती आमी सुमारली. सोन्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमणीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरून म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
वेळार आमी थोडो वेळ दोळे धांपूया आनी ओतमीकपणान आमच्या काळजांत आयल्या जेजूक हाजीर जावया. बाबा मोगाळा, तुवें आमकां दर एकल्याक पवित्र आत्म्याचें देणें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवासता. पवित्र आत्मा आमकां असोतायेन बळ जाता आनी आपल्या साथ देणे करता. पवित्र आत्म्याचेर सोबते आमकां ह्या कोविड-19 पिडेक बळ मेळटा. ह्या आनी सगळ देण्या खातीर आमी तुका वाखाणटा. तशेंच जेजून आपल्या आवयक आमची माय करून दिली म्हूण आमी दिनवासता. आयज आमी माये तुका मान दितना आमच्या वर्सांक तूं पावली म्हूण आमी तुका वाखाणटा. वाखाणणेच्या मनान आमी गीत गावया E7 आनी 8वो श्लोक E7. प्रार्थूया. बाबा सगळ्या देण्याच्या दातारा, तुझे पवित्र सभेक सर्गीचे देण्यानी तूं वाधाय आनी तूं तेका नवी करताय. तर तुवें दिल्याय ती संपूर्ण कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसा दीस सोदीक आमकां आपले आदीन घेवून आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचें राज्य चलोवूं आनी सुडबुडीचो फूड आमचे जिणेंत वाडूं. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवांत. आमेन. आमी मातशे बसूया. आज आमी पवित्र आत्म्याचे येण्याची परब करता. तेच बरोबर आमची फिरगोची 3 वर्सांची सायकलीची परब. तुमकां आमी परमेची परबी दिता. पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सदांच ताच्या उसपणान वाडून आनी बरें ते वेंचून काडूंक शिकूं आनी मारेच्या आसरेका तुमच्यो सगळ्यो गरजो शांती पावून आनी तिच्याच काळजा मेरेन मोग आनी आपुरबाय तुमी अणभव. ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी वेगवेगळे तरेन आमकां आदार दितल्यांक आमी दिन वाचता. 3 वर्सांची सागणेचे मजतीन तुमकां सुभां. फुडल्या आयताराक पवित्र त्रित्वेची परब. आज पवित्र आत्म्याचे येण्याची परब आनी काळजान सोबयता. फाल्यांतान आमी पवित्र सभेन साद्या काळान भितर सरता. पवित्र सभेन
आमकां 3 काळ आसात. नातालांचो काळ, सादो काळ आनी पास्कांचो काळ. काळाचे परबितांक सोंपता आनी फाल्यांतान आमी सादो काळ सुरू करता. देखून ह्या पास्काच्या काळांत आमी आनुंगोरिसा यामोरी म्हणटाले. फाल्यांतान आमी सदांचे भाशेन सर्वेस्पराच्या बळीदाना कारवारी खबर दिली ही यामोरी आमी सुरू करता. आमचे इगर्जेन फाल्यांतान आमी बाग्यून तांतुणेचे परबेक तयार जावन नवेना सुरू करता. बाग्यून तांतुणेच्या कपेलान फाल्यांतान आमी तुयतान मीस करतले. बाग्यून तांतुणेच्या कपेलान आनी नवेनाचे मीस सकाळी 7:30 वाजता. तेंय बी आमी लायव्ह स्ट्रिमींग करतले. ते तुमकां गोवन रिपोर्टर आनी गोवा न्यूज बी हांचेर पळोवंक मेळटले. आयचे परबेचे मीस तुमचे मेरेन पावूंक गोवन रिपोर्टर, गोवा न्यूज बी, आशिर्वाद एंटरप्रायझीस आनी आमकां आदार दिला. तांकां आमी दिन नासता. जेजूचो देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं उबी रावया. आमी केरीत आशिर्वाद दिता तेन्ना तुमी तुमच्यो तकल्यो भागावच्यो आनी आमेन असो तुमी जबाब दिवचो. तेका मागणी आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. देव बाब उजवाडाचो जाता. आयच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मनां पवित्र आत्मेच्या उजवाडान भरली. तुमकां तो आपलो आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र देणेनी भरूं. शिसांची जिवा रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो वायट भस्मन उडयता. तोच तुमकां आपल्या प्रकाशान परजोडीत करूं. आमीन. एकूच बावाट उच्चारून परगटून वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच बावाटान तो तुमकां तीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां बरवचन उतरयतात तो तुमकां रूप भोगूंक मेळूं आनी सर्व पदवीदार दिवं. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमचे सगळे सदांकाळ व्हरून वचून या. पवित्र आत्म्याचे देणेनी भरून मनशांच्या गरजांक पावून तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 3 वर्सांचे सायबिणीच्या मानाक मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजी भुरगीं तुज्या पांयशी येता आनी आमच्यो गरजो तुका उगडाप्यो करता. 3 वर्सांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या. पूण आमकां त्या संवसारांतलें पयण करतना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारी. ह्यो सगळ्यो गरजो तुका बऱ्यो धाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती करता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दयाळ माया दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तुंपाक आपल्यो गरजो सायबिणीक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो बाबार्थ, बरवासो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घट कर. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच पडसळटाले. तूं जावन आसली पयली बाबार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बरवसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तुजी येताली आनी तुज्या पुत्राचो फाटलाव करताली. आनी शेकी आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो पडसळ्ळो. आनी आदेर मोगान तूं सदांच लासताली आनी आज मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेलाचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलेलें आसा, करतात ती देवाचोय मोग करतात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राची उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं.
तुजेर विस्वास दवरतल्यान तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या कडल्यान दिनी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गरजांची सायबिणी. आमचे बसून पहा. नमान बरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे दाय आसा. उस्तरामध्ये तू सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माई आम्हा पापियांना विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला 3 गरजांची सायबिणी. आमचे बसून पहा. नमान बरे कृपेन दाय आसा. उस्तरामध्ये तू सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माई आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला 3 गरजांची सायबिणी. नमान बरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुझे दाय आसा. उस्तरामध्ये तू सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माई आम्हा पापियांना विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आम्ही आता कोर्बीक 3 गरजांची सायबिणी कारण ती तुका तिची विनंती मागणी केला आणि शेवटाची गीत आम्ही करूया. माग आमचे पासून 3 गरजांची सायबिणी. ख्रिस्ताच्या पासार आमकां पावसाच्या. प्रार्थुया. देवांच्या बापा भाग्योता कर्मरेच्या काळसा पवित्र आज्ञाक फावो तोचलेली तुवे तो यार केले ती चांगवार मारेची 3 गरजांचे सायबिणीचे विनंती आमचे सोबे सदा तू राव आणि सर्व आमच्या गरजांक तू पाव. आम्ही तुझे लागी मागता आणि आमकां तुझे मोहिमेचे मंदिर कोर म्हूण प्रार्थना.